सगळे प्रेस भाव येवकार आयज एक व्हडलो दीस गोंयच्या लोकांक लागून जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान सांगलेले लोकांक की जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स एसेंब्लीन पावता विधानसभेन पावता तेन्ना आमचे पर्सन ऑफ गोवन अर्जंट बील हे इंट्रोड्यूस करतले म्हणून आनी आयज आमी जो प्रॉमीस केल्लो गोंयचे जनतेक जो प्रॉमीस केल्लो जेन्ना आमी इलेक्शनाक वयता तेन्ना गोंयचे जनतेक आमी प्रॉमीस केल्लो की प्रायवेट मेंबर बील म्हणून पर्सन ऑफ गोवन अर्जंट इंट्रोड्यूस करतले म्हणून आनी आयज आमी तो इंट्रोड्यूस केल्लो आसा सबमीट केल्लो आसा पर्सन ऑफ गोवन अर्जंट बील पोगो बील जितून गोंयकारांचे जे रायट्स आसा गोंयकारांक मेळचे आनी पयलो म्हणजे गोंयकार कोण गोंयकार कोण अजून पर्यंत तो डिसायड जाल्लो ना अजून पर्यंत सांगलेले ना कोण गोंयकार तो हे आमी ह्या बिलान घातलेले आसा आनी जे रायट्स गोंयकारांक मेळोंक जाय ते आमी ह्या बिलान ऑलरेडी घातलेले आसा आनी ते आयज आमी एसेंब्लीन सबमीट केल्ले आसा तशेंच हे जे पर्सन ऑफ गोवन अर्जंट बील आसा ते आमी आमचे स्पीकर तेंचे कडेन मागता की तुमी हे टेबल करचे इन द फ्लोर ऑफ हावस तशेंच हे बील फुडें लॉ डिपार्टमेंटान इतले स्क्रुटिनी जावपाक तशेंच फायनान्स डिपार्टमेंटान इतले स्क्रुटिनी जावपाक मुद्दमून तुमी हे बील वाचचें मेन म्हटल्यार ह्या बिलाची जी हेतू आसा तो म्हणजे गोंयकारांचे अस्तित्व राखपाचो आयडेंटिटी राखपाचो आनी गोंयकारांक एक रायट मेळोवन दिवपाचो आयज कितें जाला गोंयांत जो रायट गोंयकारांक मेळोवपाक जाय तो त्या भशेन मेळना त्या कारणाक लागून आयज खंय ना खंय गोंयकार डिजर्व जाल्ले आसा खंय ना खंय भायर वचपाचें पडटा एम्प्लॉयमेंटाक लागून जागे मेळना सारके धंदे ना सारके सो हो जो कायदो आसा तितून सगळे गोंयकारांक जे आयडेंटिटी आसा जी आयडेंटिटी क्रायसीस म्हणटा आमी ती खंय ना खंय सेव जातली फुडें आमी हें बील आमचो ऑनरेबल गव्हर्नर आसा तेकाय दितले आयज आमी वचपाचे आसले मात आयज गव्हर्नर अवेलेबल ना म्हणून आमी अपॉयंटमेंट घेवन मोस्ट प्रॉब्ली ऑन मंडे आमी गव्हर्नराक बी बील दितले तशेंच बाकी जितले आमदार आसा जितले आमदार आसा तांकां आमी इमेलाच्या द्वारा सगळ्यांक धाडटले तशेंच आमचे ऑनरेबल सीएम तांकांय हे बील आमी दितले कारण तांकांय खबर आसपाक जाय ह्या बिलाचो इम्पॉर्टन्स कितलो आसा तो गेले ती कितलींशीं वर्सां 3 वर्सां जालीं आमी ह्या बिला फाटल्यान परत परत एसेंब्लीन मांडा म्हणून सांगले मात खंयच्याच आमदारान ते एसेंब्लीन मांडूंक ना आनी जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स तो हांव पयलो आमदार आसा जो निवडून येयला आनी पयल्याच एसेंब्ली सेशनान जेन्ना हांव निवडून भायर येयलो तेन्नाच सांगलेलें की आमी पयल्याच एसेंब्ली सेशनान आमचे पर्सन ऑफ गोवन अर्जंट बील हे मांडटले टेबल करतले इंट्रोड्यूस करतले म्हणून आनी हो जो आमच्यांनी प्रॉमीस केल्लो तो आयज आमी प्रॉमीस निभयता आनी ते एसेंब्लीन मांडटा हांव सगळे आमदारांक 40 आमदार जे आसा तांकां आमदारांक रिक्वेस्ट करता तुमी सगळे आमदारांनी ह्या बिलान पळोवचें आनी गोंयकारांक जो रायट आसा तो प्रोटेक्ट करपाक सगळ्यांनी सपोर्ट करचो अशें न्हू हें फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें बील न्हू हें प्रत्येक गोंयकाराचें बील आसा गोंयकारांचें अस्तित्व राखपाचें बील आसा आनी प्रत्येक आमदारांनी हेका सहकार दिवपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय आनी तें करून आमी फुडल्या जी आमची फुडली पिळगी आसा आमची फुडली जनरेशन आसा ती आमी राखपाक शकतले खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी आसूं बट पयलू म्हणजे आमी आसा ते गोंयकार आनी हे गोंयकाराचें अस्तित्व राखपाची जबाबदारी प्रत्येक गोंयकाराची आसा तशेंच आमी अशी आमची आनी खुबशीं बिलां आसा ती आमी फुडली जी सेशन्स येता फुडले एसेंब्ली सेशनां आसा तितून आमी बिलां घालीत रावतले ते एवरी फ्रायडे बील घालपाचें आसा अशी आमची लायन्ड अप आसा बिलां अशें न्हू हें एकूच बील आसा अशी कितलीशीं बिलां आमची लायन्ड अप आसा आनी ती येता ती एसेंब्ली सेशनान एक विकान आमची बिलां आवट जातली तशेंच आमी 2 रेजोल्युशन्स घातल्या 2 रेजोल्युशन घातला एक रेजोल्युशन घातला तें म्हणजे आमचो बांबोळे खुर्सा कडेन तुमी पळयता आसतले बांबोळे खुर्सा कडेन जो हायवे आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा सानंद्रे मतदारसंघात पडटा हो हायवे नॅशनल हायवे आसा ते नॅशनल हायवेचेर आयज तुमी पळयता क्रॉसिंगाक खूब त्रास जाता बांबोळे खुरीस जावं आमची नर्सिंग हॉस्पिटल आसा मिलिटरी आसा थंय आनी मोमेको आसा सकयल आमची बांबोळे ओल्ड बांबोली विलेज आसा आनी हांगा क्रॉसिंग करपाक खूब प्रॉब्लेम जाता आनी थंय खुबशे एक्सिडेंटूय जावपाचे डेंजर आसा सो हांगा आमी एक ओव्हरब्रिज जावचो म्हणून एक रेजोल्युशन घातला IPB आसा थंय FDA आसा सो हांगा एक ओव्हरब्रिज जावचो हो व्हेहिक्युलर ओव्हरब्रिज जावचो क्रॉसिंगाक लागून म्हणून आमी हें रेजोल्युशन घालता आनी
मागता सरकारा कडेन आनी बाकीचे जे आमदार आसात तेंच्यांनी ह्या रेजोल्युशनाक सपोर्ट करचो, कारण हो फक्त आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी पुरती मर्यादीत ना. प्रत्येक कितलेशे जाण पिलग्रिम्स येता, कितलेशे जाण हॉस्पिटलांत येता, मेंटल हॉस्पिटलांत येता, जावं आमच्या हितून फूड अँड ड्रग्सान येता, जावं आमचे नर्सिंगान येता. सगळ्याक हो ब्रिज जाय पडटलो आनी क्रॉसिंगाक आमकां खूब बऱ्याक पडटलें. सो तें एक आमचें रेजोल्युशन घातलां. फुडें आमी आनी एक रेजोल्युशन घातलां, तें म्हणजे आमी जे प्रोटेक्शन ऑफ गोवन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन इन GSL आमी आतां पळयता, आमी मेमोरेंडम घेवन गेले ते फावट GSLान गेल्ले गोवा शिपयार्ड लिमिटेडान, आनी आमी डिमांड केल्लो की गोंयकारांचो जे प्रोटेक्शन आसा, गोंयकारांक जी कामां मेळपाक जाय ती कामां मेळपाक जाय म्हणून, आनी तेंच्यांनी त्या भशेन सांगलेलें की आमी आतां फुडल्या हितून आमी गोंयकारांक कामां दितले म्हणून हे एश्युरन्स केले. तशेंच हांवें हे रेजोल्युशन घातलेलें आसा, तें म्हणजे आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाचे, जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाचे. ह्या जे गोवा शिपयार्ड लिमिटेडान तितूनय हांव मागता आमदारां कडेन आनी आमच्या प्रत्येक गोंयकारां कडेन मागता की हितून सपोर्ट करचो, कारण कितलींशीं आमची कामां आसा ती आयज गोंयकारांक मेळच म्हणून भायल्यान वयता आनी खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. आनी हेका लागून ही 2 रेजोल्युशन घातल्या. आनी अशीच आमची कितलीशीं रेजोल्युशन आसा, ऑलरेडी ड्राफ्ट केल्लीं आसा, थोडी आनी ड्राफ्टींग स्टेजीनूय आसा. ही रेजोल्युशन आमी फुडें घालतले, कित्याक आमी फुडें टायम आसा. मागता की जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें म्हणटा ते गोंयकारांच्या हिता खातीर उलयता. तुमकां कितें डावट्स आसा, खंयच्याय आमदाराक कितें डावट्स आसा जाल्यार तुमी आमकां निश्चित तुमी कॉल करूंक शकता, ईमेल करपाक शकता. कितेंय तुमकां पिन पॉयंट्स करपाक जाय, सांगपाक जाय की हें सारकें ना जाल्यार तुमी आमकां निश्चित सांगपाक शकतले. आमी ओपन आसा सगल्यांकूच, तुमी सांगूंक शकतले. अशें न्हू की बाबा रेव्होल्युशनरी क्लोज म्हणून सगल्यांनी सांगूंक शकता. तुमचे कितें विचार आसा ते सांगूंक शकता, गोंयकारांचे विचार आसा तेय सांगपाक शकता. मात अशें न्हू की बाबा हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील हें निग्लेक्ट करपाचें, कित्याक हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा, व्हेरी गरजेचें आसा. आयज सद्याक आमकां गोंयकारांक रायट प्रोटेक्ट करपाक, आनी तुमी पळयता आसतले आयज अनएम्प्लॉयमेंट रेशो गोंयकारांचो कितलो वाडटा आनी गोंयकार खंय वयतले. फाल्यां हें क्वेश्चन मार्क आसा आनी हो क्वेश्चन मार्क खंय ना खंय कमी करपाक जाय. आनी हें जें बील घातलां त्या बिलान आयज डिसायड जातलें, जेन्ना फ्रायडे जेन्ना टेबल जातलें, फ्रायडे समज टेबल जालें जाल्यार ते टेबल फ्रायडे डिसायड जातले की खंयचो आमदार. आतां तुमी पळयता सगळे आमदार गोंयकारपण आनी कसले कितें कितें म्हणीत आसता, गोंयकारांक सपोर्ट करता आमी, गोंयकारांक लागून कामां दिता, गोंयकारांक आमी जागे दिता, गोंयकारांक आमी धंदे दिता, हें सांगीत आसता. मात जेन्ना हें बील टेबल जातलें कोण सपोर्ट करता तो ह्या असेंब्ली सेशनान कळटलें की कोण खंयचो आमदार गोंयकारांच्या हिता खातीर आसा, गोंयकारांक राखपाक लागून आसा आनी गोंयकारांक फुडें व्हरपाक लागून आसा. तशेंच आमचे जे मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसा, दोनूय मेंबर ऑफ पार्लिमेंटान आमी हें बील प्रोड्यूस करतले, तांकां दितले, कारण तांकांय स्टडी जावपाक जाय. तेंच्यांनी आपणाचे जे आमदार आसा तेंचेरूय प्रेशर घालपाक जाय, तांकांय सांगपाक जाय. फाल्यां अशें जावपाक जायना की बाबा तांकां दिवना आमकां सांगूंकूच ना मरे, फाल्यां ते स्टेटमेंट दिता अशें जावपाक जायना. सो तांकांय आमी हें मेमोरेंडम दितलें, हें बील दितलें आनी तांकांय रिक्वेस्ट करतले की ह्या बिला बद्दल तुमी तुमच्या एमएलएक सांगा, तुमच्या एमएलएक रिक्वेस्ट करा की ह्या बिलाक सपोर्ट करचो म्हणून. विरेश, तुम्ही एंट्री केन्ना केला? बिल केन्ना एंट्री केला? आमी बिल खरें म्हटल्यार काल जावपाचें आसलें, बट ऑनलायन जेन्ना सेक्रेटरीची वेबसायट आसा तिका प्रॉब्लेम जालो, ताका लागून आमी फोन मारून काल सांगलें की ऑनलायन सबमीट जायना म्हणून, कित्याक आमचे सगळे जे सबमिशन आसा एलईडीज जावं बाकीचे मेमोरेंडम्स आसा सबमीट ऑनलायन जाता. सो ती जायना म्हणून आमी फोन मारून सांगलें की आमी आयज करता म्हणून. सो तेंच्यानी आपल्याला आनी आयज सबमीट केल्लें आसा. आमी एंट्री जाल्ली आसा, इनवर्ड जाल्ली आसा. ओके, मागीर तुमकां आशा आसा स्पीकर तुमचे एक्सेप्ट करतलो आनी टेबल करतलो? ऑब्वियसली स्पीकरान एक्सेप्ट करपाकूच जाय, कारण हें फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचेंच न्हू, हें प्रत्येक गोंयकाराचें आसा आनी हो रायट आसा. एज अ मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली म्हाजो रायट आसा की हांवें डिमांड करचो आनी स्पीकरानूय ताका डिमांड घेवचो, कित्याक हितून कांयच अशें ना की बाबा कितें तरी रॉंग आसा म्हणून. तेंच्यांनी रीड करचें अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन आसा. फाल्यां खूब जाण म्हणटा कॉन्स्टिट्यूशन, फाल्यां आमी प्रूव करतले की हें अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन आसा म्हणून. आनी त्याच हितून तेंचे लॉ डिपार्टमेंटान वयतले, तेंच्यांनी कोर्ट आसा कितें आसा ती तेंच्यांनी सांगची आनी तेंच्यांनी फुडाकार घेवचो. मात अशें न्हू की काडले आनी भायर मारले. हेच्या पयलीं खुबशे जालां आसतले, हेच्या पयलीं बिलांय कोण घालनासले, खंयचे आमदारय घालनासले बिलां. मात आतां हेच्या फुडें बिलां येतली, तुमकां एक्सेप्ट करचें पडटलें आनी लोक मागीर डिसायड करतले की फाल्यां आतां फुडें पंचायत इलेक्शन आसा, पंचायत इलेक्शनाक लोक डिसायड करतले की कोण कोणा वांगडा आसा, गोंयकारां वांगडा आसा काय ना. हें
लोक डिसायड करतले अशें न्हू की बाबा काडले आनी भायर मारले पयलू जाताले आतां तुम्ही काडून भायर मारा लोक डिसायड करतले की बाबा तुम्ही कोणाकडेन आसा गोंयकारांकडेन आसा काय ना. Dinesh, can you highlight some main point of the Coco bill? मेन पॉइंट म्हटल्यार डेफिनेशन आमी घातलेले आसा आमचे जे बिलान आसा ते डेफिनेशन घातलेले आसा आनी डिफरंट एक्सेप्ट घातलेले आसा कित्याक लागून प्रोटेक्ट करपाचे आनी डिफरंट खंयचे खंयचे अकॉर्डिंग टू खंयचे लॉज आनी कितें आसा तेजे सेक्शन्स आसा तेजे अंडर आमी डिमांड्स मागलेले आसा प्रिविलेजीस मागलेले आसा रिक्रुटमेंट पॉलिसीज मागलेले आसा सो हे आमी सगळे क्लियर कट घातलेले आसा की अशें न्हू की बाबा हे बेश्टे बारीकशे बिल आसा आनी ते घातला प्रोड्यूस केला नांव नेम सेक म्हणून पण तेका लिगल कॉन्सेप्टूय आसा सगळो तोय आमी प्रोड्यूस केला. आमचे टोटल 12 पेजीचे हे बिल आसा आनी अशें न्हू की बाबा फक्त बारीकशे आमी बिल 1 पेजीचे ना 2 पेजीचे काडले आनी दिले अशें ना हेका सगळे जे लिगल रायट्स आसा तो आनी कितें आसा सगळे मेन्शन केल्ले आसा जे खूब जाण फकाणां करताले तेंकाय वचून तुमी पळोवचे आनी तुमी बूक रीड करचे जितले बूक आसा लिगल जे एक्ट्स आसा तेय रीड करचे आनी तुमी मागीर येवन सांगचे आमकां.